देवाचे उतर ह्या नियाळ माळांत सगळ्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार। आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां सांगता की आमी ताच्या शिसांनी प्रितुमेचें मीठ आनी संवसाराचो उजवाड जावंक जाय म्हूण। जेजू म्हणटा जोरूय तोरी मिठाची कारसाण गेली जाल्यार तें मीठ कित्याकूच उपकारना। जाल्यार मीठ ह्या उतरा वरवीं जेजू कितें आमकां सांगूंक सोदता जायत? मीठ जोरूय गायार वापरलें जाल्यार गावो खूब दुखता, तशेंच तेंच मीठ जेवणांत वापरलें जाल्यार तें जेवणाक रूच हाडटा। आदल्या काळार मीठ तांकां आनी खूब कामां खातीर उपकारतालें। जेवणा खाणाच्यो वस्तू चड त्यो तोपतल्यो जाल्यार तो लोक मीठ लावन दवरतालो आनी त्यो वस्तू पिड्यार जायनासल्यो। जशे परी नुस्तें, तोरां, आमटान आदी। आमच्या क्रिस्ती भावार्था प्रमाणे आमी सत मानता जेजून बासयलां ते भाशेन आमी सासनाक जिवीत उरतल्यो। सासनीक जिवीत सोर्गीचें सूख आमी भोगूंक आशेता जाल्यार आमचें जिवीत बरें जिवीत जावंक जाय। जशें मीठ बरें करता तशें आमी बरें करूंक जाय। आमी क्रिस्तांव जेजूची पाटलावदारां जावंक जाय मिठा परी। जशें मीठ जेवणाक रूच हाडटा, जेवण पिड्यार जायनासतना खूब तेंप आमच्यान सांबाळूंक दवरूंक जाता। आमी आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं बऱ्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं जेजूचे गवाय जावंक शकता। जेजूचे बरे गवाय जावंक आमकां आपोवणें, जेजूचे बरे शीस जावंक आमकां जबाबदारी आनी मिसांव आमचें कार्य। पूण जोरी जेवणांत मीठ चड सुबेज जालें जाल्यार तें जेवण तोंडांत घेवंक जायना। आमी कितलीं बरीं मनशां जावं पूण आमच्या उतरां आनी कोरण्या वरवीं दुसऱ्यांक आमचें बरेंपण दिसना जाल्यार कसलोच आमचो फायदो ना। आमी जेजूचेर आड गवाय जातले। बरे क्रिस्तांव आमी जातले जाल्यार हीं दोन कामां आमी करूंक जाय। पयले सुवातेर आमी आमच्या भावार्थाचे साक्षी जावंक जाय, बरी गवाय आमी दिवंक जाय आमच्या कोर्या आनी बोर्या क्रिस्ती जिविता वरवीं। दुसऱ्यांक कितें तरी बरो वावर बरें काम आमी करूंक जाय। क्रिस्तांव म्हूण होड्डें बडोवन मागणें केल्यारूच जायना। दोर एकल्यान बोऱ्या कोरण्या बोऱ्या वावरा वरवीं पवित्र जावंक जाय। पवित्र कोरण्यो करूंक जाय, पवित्रतायेचें जिवीत आमी जियेवंक जाय। बरे देखी रितीन येरा भावा भयणांक आमी जेजूची हाडूंक जाय, जेजूची ओळख दिवंक जाय। गरीब आनी गरजेवंताच्या आदाराक आमी पावूंक जाय। आमच्या बावतिस्मा वरवीं आमकां देवाचे आपोवणें आमी भागीवंता भक्ती मनशां जावंक। बरे कोरण्या वरवीं पेल्याच्या मोगा वरवीं आमी भागीवंता आनी भक्ती मनशां जावंक शकता। मागुया। मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी। सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची कोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी। पवित्र आत्म्या जा तूं आलाशिरो आनी वाट। आमेन। म्हज्या बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करूं आनी परतून मेळसोर पवित्र राव, खुशाल राव।